बिरेस्तारा शिरोडे हांगसर शिरोडा श्री 2018 ही बॉडी बिल्डिंग चॅम्पियनशीप जाली. तरणाट्यांनी ह्या सर्तीत उफाट प्रतिसाद दिल्लो. ह्या सर्तीत संजय पाटील, विराज आराबेकर, रमेश घाडी, फेर्डिनांड नोरोना, मचिंद्रा जल्मी, मुकेश गिरूप, सत्या नायक, संतोष म्हापशेकर, रवी देसाय, सय्यद अली, अमय कोरगांवकर आणि संदेश गोसावी परीक्षक म्हूण लाभिल्ले. Relax, expose, back, double bicep, weak up. Yes, come on. ओमकार सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळान बाटी शिरोडा फोंड्या हांगसर बिरेस्तारा शिरोडा श्री 2018 ही तिसरी अखिल गोंय पावंड्या वयली बॉडी बिल्डिंग चॅम्पियनशीप आयोजीत केल्ली. गोंय खेळ प्राधिकरणाच्या जोड पालवान ही चॅम्पियनशीप आयोजीत केल्ली. नेवेद शेटकर हांणी शिरोडा श्री 2018 ही चॅम्पियनशीप जिखली. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. Just relax, just listen everyone. Pose number 2, back, leg spread, with calves muscle. Just like that. Just next pose, back, leg spread, with calves muscle. Yes, hurry up. Yes, thank you. Just line up, brothers.